म्हणटा तेन्ना जे वेगवेगळे समस्या आम्ही जो आता दशसूत्री कार्यक्रम जो म्हटला आम्ही लायट उदक टॉयलेट म्हापसा शहर म्हणटा 100% लोकांकडे इवन दो माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी काडलेली इन्शुरन्साची योजना ही लोकांपर्यंत पावपाक जाय आसली. प्रधानमंत्री आवास योजना ही लोकांपर्यंत पावपाक जाय आसली. हांव जाल्यार थोडेशें म्हणटा कारण म्युनिसिपालिटी एरियेन आसलेल्या प्रत्येक कावन्सिलरान प्रधानमंत्री आवास योजना कितें सांगता आमची सरळ सांगता तुका घर बांदपाकूच न्ही फ्लॅट घेवपाक सुद्दां 2.5 लाख रुपया आमी तांकां दिता सबसिडी दिता. म्हणजे एक 20 लाखाचो जर फ्लॅट घेता आनी तो फ्लॅट तुजें इन्कम 8 लाखाच्या सकयल आसा. हांव जनरल कॅटेगरीचे सुद्दां सांगता नॉट ओन्ली जो OBC SC ST न्ही जनरल कॅटेगरीचो मनीस जो गव्हर्मेंट सर्वंट आसा ज्याचो इन्कम 8 लाखाच्या सकयल आसा आनी ज्याच्या नांवार एकूय घर ना जाल्यार प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत आज म्हजें सरकार 2.5 लाख रुपया ताका फ्लॅट घेवपाक सुद्दां सबसिडी दिता. 20 लाखाच्या लोनात 2.5 लाखाची सबसिडी दिता प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत. माझ्या सरकाराच्या वतीन OBC SC ST आणि आता EWS म्हणजे इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन ह्याय लोकांक आमी घर बांदपाक 2.5 लाख रुपया दिता. हाऊस रिपेर करपाक 1.5 लाख रुपया दिता. जाल्यार ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज म्हाका दिसता एखादो कावन्सिलर आपल्या वार्डा पर्यंत पावोवपाक खंयसरूच कमी पडटा. खंय तरी जाती धर्माच्या आधाराचेर मत मागपाचें सोडून दिवया. डेव्हलपमेंटाच्या आधाराचेर म्हाका दिसता मत मागचें पडटलें आनी मत मागता आसतना बाबा आमच्या कडेन मत मागपी मनीस जो आसा तो कित्या खातीर मागता आपल्या फुडल्या फ्युचराच्या भवितव्या खातीर न्ही तर म्हाका मागता मत कित्याक ह्युमन डेव्हलपमेंटा खातीर मनशाच्या विकासा खातीर आपल्या वार्डांतल्या लोकां खातीर आपल्या वार्डाच्या विकासा खातीर आनी म्हापसा शहरा खातीर मागता. म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक आयला की उरलेल्या लोकांक तुमी कन्विन्स करचें पडटलें. उरलेले 5-6 दीस तुमी ताका समजून सांगचें पडटलें. आमी मत जें आसा हें रुपा भक्ताकूच कित्याक दिवचें आमी मत हें एरोप्लेनारूच कित्याक मारचें हें तुमी सांगचें पडटलें. म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीन तुमी सगळे जाण हांगासर आयल्यात तुमी सगळे जाण म्हणजे आमचो ह्या 19 नंबरांतली आमचे कॅन्डिडेट रुपा भक्ता हाच्याच बरोबर म्हापसा शहरात आसलेले आमचे उरलेले सगळे कॅन्डिडेट हांकां तुमी निवडून हाडपाक सगळे जाण मदत करतले की हांव आशा व्यक्त करता. आनी 60 वर्सां मुक्तीची मनयता आसतना डेफिनेटली की म्हापसा शहराचोय कायापालट आमकां करपाक जाय. ताका सपोर्ट जो आसा तुमी कावन्सील निवडून हाडून करतले हाची हांव आशा व्यक्त करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. हांव उलयता आसतना एक 2 गजाली विचारलो. आमची वार्ड नंबर 10ची कॅन्डिडेट आसा प्रिया बिशाळ. ओके हिकाय बी तुमी खूब भोवमतान निवडून हाडची. आनी एक गजाल हांव सांगपा खातीर मुद्दाम विचारलो सरकारान म्हणजे म्हाका बरेच जाण विचारता की तुमच्यो 10,000 नोकऱ्यो केन्ना येतले काय म्हणून. 10,000 नोकऱ्या पैकी आमी ऑलरेडी 3,050 नोकऱ्यो एडवर्टायज केल्यो. वाचल्या काय ना एडवर्टायज 3,050 नोकऱ्यो एडवर्टायज ऑलरेडी केल्यो. उरलेल्यो 7,500 नोकऱ्यो फुडल्या म्हणजे 3 म्हयन्या भितर एडवर्टायज करूनय बी 19 डिसेंबर 2021च्या पयलीं सगळ्यो नोकऱ्यो भरल्यो वयतल्यो. जेन्ना नोकरेचो प्रश्न येता तेन्ना बरेच जाण म्हाका विचारता हांव 10वी फेल आसा हांव कितें करूं काय. म्हाका याद आसा आमच्या फाटले फावटी जेन्ना आमी मिनिमम पिवन जावपाक 10वी मागली तेन्ना 10वी फेल जाल्यार कितें करपाचें. एखादी आमची विधवा भयण आसा ती 10वी फेल आसत जाल्यार तिणी कितें करपाचें. ताजेंय प्रोविजन हे फावटी आमी आमचें ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आसतलें सेक्युरिटी गार्ड आसतलो एटेंडंट आसतलो हातूंत कन्फर्म नोकऱ्यो दिवपाचें काम हे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनच्या मार्फत केलां. ऑलरेडी भितर 750 सेक्युरिटी गार्ड आनी 250 म्हणजे परत एकदा आयज पर्यंत 3,000 सेक्युरिटी गार्ड जे ह्युमन रिसोर्सात काम करता विथ पर्मनंट एम्प्लॉयमेंट. आयज पर्यंत हे लोक जे आमी नेपाळ आनी हांगा खंयच्या तरी येवन करताले बट जेका
ज्याच्या क्वालिफिकेशना प्रमाणे ताका नोकरी दिवप, मागीर 8वी पास पासून खंय तरी IT इंजिनियर पर्यंत मागीर जावं ते GPSCच्या अंडर येवपी LDC आसतलो, UDC आसतलो, प्यून आसतलो, सेक्रेटरी आसतलो, पुराय सगळ्या भुरग्यांक ह्यो गव्हर्मेंट नोकरी दिवपा खातीरय बी म्हणजे सरकार कटिबद्ध आसा आनी इतक्याचेर आमी रावंक ना. आमचे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आमी मॉडल करियर सेंटरान कन्वर्ट केलें. पयले फावटी गोंयच्या भुरग्यांक आपलो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजीन वचून जे रजिस्टर करचें पडटालें ताका आमी ऑनलायन रजिस्ट्रेशन केलें आनी तितक्याचेरूच उरूंक ना. आज आमच्या एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजांतल्यान प्रायवेट जाका नोकरी लागता किंवा प्रायवेट कंपनी आमच्या कडल्यान एप्लिकेशन्स मागून घेता, भुरग्यांक इंटरव्यूक आपयता आनी ताज्या उपरांत ताका ऑफरय लेटर दिता. 15 दिसाच्या पयलीं 70 भुरग्यांक, मागीर गोदरेज आसतलें, कॉलगेट आसतलें, अश्यो इंटरनॅशनल कंपनी हातूंत 70 जाणांक म्हाजे कडल्यान ऑफर लेटर्स दिल्या. म्हणून हांव सांगता सरकार नोकरेच्या बाबतींत तितकोच सिरियस आसा आनी फुडल्या 10 म्हयन्याच्या कार्यकाळांत विविध जाणांक आमी मुद्दामून सांगता मुख्यमंत्री ह्या नात्यान की डेफिनेटली आमदारूय हांगा आसा, आमचे दोनूय कॅन्डिडेट प्रिया आसा, रुपा भट्टाय आसा, ही दोनूय कॅन्डिडेट आसा, आमच्या पार्टीचे सगळे कावन्सिलर आसा. निश्चितच म्हणजे प्रिफरन्स जो आसा आमी समतोल रित्या सगळ्या जाणांक प्रिफरन्स नोकरेच्याय बाबतींत मेळटले. हांव इतकेंच सगळे कार्यकर्ते कॅन्डिडेट तुमी सगळे जाण म्हाका दिसता ह्या वार्ड नंबर 19 त्या इलेक्शनाच्या निमित्तान हो वार्ड आमचो खूब सेन्सिटीव काय हे सामको कितें म्हणटाले हायलायटेड. ओके, जो गेली 20 वर्सां सातत्यान जो मनीस 25 वर्सां सातत्यान रिप्रेझेंट करता आनी आतां डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणटा, आतां विकास करपाक जाय म्हणटा जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर परिस्थिती आसा. आमी एकंदर पळयता 20-25 वर्सां जर एकूच मनीस सातत्यान एका वार्डाचें रिप्रेझेंटेशन करपाक लागलो आसत जाल्यार त्या वार्डांत म्हाका दिसता आनी तेंय बी सरकार आसतना ती कामां उरूंक जायना. आनी कार्यरत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार फाटल्या 5 वर्सांक तरी नक्कीच आशिल्लें. ताज्याय पयलीं म्हाका दिसता आमचे तेन्नाचे आमदार बाबूश हांच्या सहकार्यान जायते म्हळ्यार शेवटी मनशाक इच्छा जायी पडटा. हांव कामां करपाच्या बाबतींत हांव 2 गजाली सांगला, व्हडलें लांब लचक भाशण करचो ना. आमचें सरकार मुळात इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी ह्युमन डेव्हलपमेंट ह्या 2 गजालीचेर काम करता. आनी जेन्ना आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट म्हणटा तेन्ना सगळी स्टेटीची जावपी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, रस्ते, लायट, उदक, आमी पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत रस्तो आनी त्याच बरोबर मुन्सिपल एरियेन सुद्दां इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आपल्या वार्डांतली वेगवेगळी रस्ते आसतले, गटर्स आसतले, आपल्या वेगवेगळ्या वार्डांतलो एखादो बारीकसो मंडप आसतलो, प्रत्येकाचो टॉयलेट आसतलो. हाज्याय पेक्षा चड आमी गोंय मुक्तीची 60 वर्सां मनयता आसतना ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर भर दिला. आनी ह्युमन डेव्हलपमेंटाचेर भर दिला आसतना आमी गोंय स्वयंपूर्ण करपाक जाय ह्या संकल्पनेच्या सकयल जसो ग्रामपंचायतीन आमचो स्वयंपूर्ण मित्र बसता तसोच म्युन्सिपाल्टीनूय स्वयंपूर्ण मित्र बसपाक लागला. म्हजो मूळ गोंयकार एकूय गोश्टी पासून वंचीत उरचो न्ही. आमी जेन्ना म्हणटा लायट आसतली, उदक आसतली, टॉयलेट आसतलो, DSSY स्कीम आसतली, DDSSY आसतली, ग्राहदार आसतले, इन्शुरन्स आसतले, जायत्यो योजन्यो केंद्र सरकाराच्यो आनी राज्य सरकाराच्यो. एकदां आमदार 100% लोकां पर्यंत पावोवंक शकना, बट वार्डाचो कावन्सिलर हो निश्चित रित्या 100% लोकां कडेन पावता, तेजो संपर्क आसता. फक्त काम करपाची इच्छा जाय, काम करून घेवपाची इच्छा जाय. कारण वार्डांतले म्हाका दिसता वोटींग कितली, सगळीच वोटींग कितली 1500. हे एक दीस भोंवपाक सुरवात केली सुद्दां जाल्यार 3 दिसांनी सगळ्यांची घरां भोंवन सोंपो येता. एकूय म्हणजे 15 वर्सां रिप्रेझेंट केल्या उपरांत एकाय घरांतली हांव सगळ्या जाणांक 100% नोकरीचें म्हणना, बट 100% गेली कितलीशींच वर्सां म्हणजे ती सामाजीक काम करता, तुमच्या मदीं वावुरता, जिका इंट्रस्ट आसा खंय तरी लोकांचें कितें तरी काम करपाचो हो इंट्रस्ट दोळ्या मुखार दवरून खंय तरी आपल्याक कितें पद व्हडलें मेळपाक जाय आनी त्या निमित्तान आपूण फुडें वचपाक जाय म्हणून न्ही. थोड्या लोकांक फक्त ह्या पदाचो वापर करून आपूण फुडें वचपाचो आसा. म्हणून हांव सांगता भायरुपा भक्ता हिच्या खातीर म्हणजे तुमचें काम एक सामाजीक काम, एक सामाजीक उपक्रम म्हणून फुडें वचपाक जाय. त्या म्हापशेच्या म्युन्सिपल कावन्सिलांनी जरी पावपाक जाय आसत जाल्यार सामान्यांतल्या सामान्य मनशाचें काम आपूण कशें करपाक शकतलीं. पूण हांवें फक्त एक 2-3 उदाहरणां जीं आसा प्रधानमंत्री आवास योजना आसतलें, इन्शुरन्साचेर आसतलें,
बट सरकाराच्यो जायत्यो योजना आसा. म्हणजे हांवें म्हटलें की म्हज्या 84 डिपार्टमेंटां जर काडीत जाल्यार भितरली कमीत कमी जे 55 डिपार्टमेंटाची ही ना ती, तेका ती ना ही, हेका ही ना ही, खंयची तरी येवजण जेका आमी म्हणटा जेन्ना मूळ सरकार म्हज्या अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आसत जाल्यार त्या अंत्योदय तत्वाचेर काम करपी सरकारान EWS सर्टिफिकेट हांव मोठ्या अभिमानान सांगता. आज इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन म्हणजे जो म्हापसा शहरात रावता तेजो 200 स्क्वेअर मिटर जागो ना किंवा 100 स्क्वेअर मिटराच्या पेक्षा सकयलो तेजो फ्लॅट आहा जाल्यार तो केज्या अंडर येता, इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनाच्या अंडर येता. मागीर तो जनरल कॅटेगरीन आसत जाल्यार ताका मामलेदार, म्हाका खबर ना तुमच्या पैकी कितल्या जाणांनी घेतले आनी कोण एलिजिबल आहा तो, बट तेज्या खातीर आमी 10% रिजर्वेशन इन प्रोफेशनल कॉलेज एडमिशन आनी 10% रिजर्वेशन इन गव्हर्मेंट जॉब येवपाक सुरवात जाली. म्हाका अभिमान आसा. हांव म्हणटा की आयज पर्यंत फक्त SC, ST, OBC जनरल कॅटेगरींतले म्हणजे जो अत्यंत गरीब आसा मनीस जाल्यार ताका खंयचो फायदो मेळचो. जाल्यार इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन ह्या स्किमीच्या अंतर्गत आमी ताका नोकरेंतूय बी रिजर्वेशन दिता आनी आमी ताका प्रोफेशनल कॉलेजीनूय रिजर्वेशन दिता. म्हणून हांवें म्हटलें की ह्युमन डेव्हलपमेंट करपाची संद भैरुप्पा भक्त हिका दिया, जेणे करून इंडिविज्युअल मनशाचो कितें फायदो जातलो, इंडिविज्युअल मनशाचो कसो विकास जातलो, आमकां मनशाचो विकास करपाक जाय. हांव जेन्ना एखाद्याच्या इन्शुरन्साचें उलयतां, आज 100% आयज गोंयांत जर पळयशीत इट इज नॉट मोर दॅन 30% लोकांच्या वयर इन्शुरन्स ना. 70% लोकां कडेन इन्शुरन्सूच ना. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी 12 रुपया भर आनी इन्शुरन्स म्हणून सांगलो. आमी कितल्या जाणांनी सकयल पर्यंत पावयली. 230 रुपया भर आनी नॅचरल डेथचो इन्शुरन्स कर. आनी एखाद्या घरात जेन्ना वायट प्रसंग येता तेन्ना जर ताका सपोर्ट करपाक जाय आसत जाल्यार म्हाका दिसता लोकप्रतिनिधी जे आसता ते ताका सपोर्ट करपाक शकता. म्हणून अश्यो जायत्यो योजना म्हणजे आमी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेच्या सकयल आमी थारायला. हांव म्हापशा शहराचो कितें विकास जाता डेफिनेटली सरकार म्हणून आमी म्हापशा शहराचो विकास करपाचे आसा. काही कारणास्तव म्हणजे फाटल्या 1 वर्साच्या पॅन्डेमिकच्या काळात म्हणजे बस स्टँड जावं तो रस्ते आसता ते काही रस्ते सुरू झाले किंवा इतर उरलेले कदाचित आमच्या नॅशनल हायवे खातीरय थोडोसो त्रास जाता आसतलो उदकाचो. पण हे पुराय कामां फुडल्या 1 वर्साच्या भितर हांवें कित्याक सांगता, फाटल्या 1 वर्साची म्हणजे खंयचीच बिट्स आमी पेंडींग न दवरता परत एकदा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट खूब मोठ्या आमी सुरवात केल्या. त्या खातीर मुळात कावन्सिलर जो निवडून जाता तुमी हांगा आयल्या, तुम्ही सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा, तुम्ही सगळे जाण भैरुप्पा भक्तांच्या बरोबर आसा, बट उरलेले लोक